बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. फिलिपिकारां बरयलें पत्र अवस्बर 2 दव्या वळींत आमी वाचतांव. ताणें कुशी वेली बागवाजय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगट जय म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाच्या महिमेक जेजू क्रिस्त म्हणून सोमी म्हणून आमी जेजू क्रिस्ताक वळखून घेवया. ताका आमचो मान बगोवन नमान करया, प्रणाम करया, आमचे जिवीत ताका भेटोवन घेवया. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंबी सर्गी संवसारी सरपडता तुझे चरणी. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको A20 5 संको 30 पेज नंबर 30 हिम नंबर A20. आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंबी सर्गी संवसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. वेळा काळापूर्वी असलेलो शब्द तो, देवा सोवे असलेलो शब्द तो, देव जावन असलो शब्द तो, मनीस जावन संवसारीत वायलोय आनी ह्या वेळार पवित्र उंड्या रुपार आमचे मदें हजर जालाय. तुका मान महिमा ससनाच्या ससनाक सोम्या. वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे असलो, देवपण तुझे लिपो मनशा कुडगेव नायलो. वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे असलो, देवपण तुझे लिपो मनशा कुडगेवन आयलो. पातक मातेक सांडू मनीस जावन जियेलो. उंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो भोगच्याक सदां दिलो. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंबी सर्गी संवसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या. तुझ्या शिष्या संगाथा निमान जेवणार तू आसता आसतना सोम्या. मोगासो तो मंदामे तुवें आमकां दिलोय. सवेंत एकामेकाच्या आमचे जिवीत आमी समर्पण दिवच्याक तुवें आमकां उलो दिलोय. आनी त्याच जेवणांत उंडो आनी वायन घेवन तुझे मांस आनी रगत जावन तुवें तें बदलिलय. तुज्या उडासाक हें करात म्हणून तुवें आमकां सांगलें. तसो उडास सोम्या आज आमी करता आसतना तुझे हजारपण ह्या बापूय सक्रामेंतांत आमी वळखून घेता. तुका आमी नमान करून तुजी स्तुती घेता. आनी आमचे जिवे तुका आमी आज समर्पण दिवन
त्या सवेच्या स्पिरितान आमी जिवंक गरजसलो आधार तुजे लागीं आमी मागता निमान्या जेवणा मोगा मंद मेंदिलो सेवेन जीवी जरो पायशी सांचे धुले निमान्या त्या जेवणा मोगा मंदा मेंदिलो सेवेन जीवी जरो पायशी सांचे धुले उंडो वाईन मास रगत कर तुझे कुडीन बदलो मुझा उगडा सकारात म्हणून सौम्या तुवे शिसा कादेश दिला मानानी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी मानानी महिमा आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या हालेलुया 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 Popoi sacramentandasच्या सोम्याक सरमान होगलाप स्तुती आज आमी दिता आसतना आज आमी नियाळ करचें उतर जावन आसा सान पावलान फिलिप घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले अवस्वर 5:5 वळीतावन तुमचें मौन क्रिस्ता जेजूचें मौन जावं सैंबान तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लबदोन रावलो ना पगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो मनशा रुपान तो दिश्टीक पडलो आनी आपणाकच खालतो कर्ण मरणा पर्यंत खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो मोगाच्या भावनो भयणीनो सान पावलो फिलिप घरांक बरयल्ल्या ह्या पत्रांत सोम्या जेजूचें तें खालतेपण तें विधेयपण आनी ताणें दिल्ली ती सेवेची देख कितें म्हणून आमच्या दोळ्या मुखार दवरता इंग्लिशांत एक संज्ञा आसा इट इज नॉट द ऑल्टिट्यूड बट द एटिट्यूड that makes the difference in your life. आमचो मनोभाव जिविता विशयांत कितें आसा ताचो प्रभाव आमच्या जिवितांत व्हडल्या रितीन जावन आसा हर एक संगती आमच्या जिवितांत आमच्या मनोभावा मुखांतर आमी ते समजून घेता जो आमचो मनोभाव आसा त्या रितीन आमची प्रतिक्रिया विविध संगतींनी आमी दाखयता आनी ह्या खातीर कोणाकल्याचो मनोभाव सारको ना तर ताचें जिविती सारकें आसना त्या जिवितांत सबार संगती ताच्या
संतोषाक समाधानाक विरोध वेचे आमी पळयता. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, स पावल आमकां ह्या पत्रांत उलो दिता की आमचें मन पयल्यान पयलें जाय जाय क्रिस्ताच्या मोना सारकें. आमी मलगडतावन आयलेले मागणे सबारपुटी करता. आमी म्हणटा, जेजू भोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. खंडी ताकाच अनेक मागणी आमी कुडसूंची गरज. जेजू भोळ्या आनी विधेय मोनाच्या कर मोन म्हजें तुज्या मोना सारकें. ह्या दुसरें कितेंय आमी जेजूक समज जाल्ले थंयसर सांगून ते मागणी आमचे घरी येता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू सारकें मोन, जेजू सारकें तें जेजूच्या मोना सारकें आमचें काळीज, आमचें मोन आसचें भोव गरजेचें म्हणून आयचें देवाचें उतर आमकां सांगता. जेजूचें तें मोन आमी पळोवंक जाल्यार पयल्यान पयलें विशेश स्थितीचें खालतेपण आमी जेजू थंय पळयता. आज आमी आयकलें, देव सैमात तो आसलो तरी त्या देव सैमाक तो थंयसर तो रावोंक ना, बगर आपणाकच ताणें खाली केलो. मोगाच्या बाबून खालतें जावचें म्हळ्यार आपणाकच खाली करचें. आपणाकच कोण भरूंक आशेता तो खालतो जायना, पूण कोण आपणाकच खाली करता तो खालतो जावंक येता. जेजून आपणाकच खाली केलो, मनशाचें रूप घेवन संवसारीत आयलो आनी कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताचो रक्तो निमाणो थेंब पर्यंत ताणें आमचे खातीर दिलो. मोगाचें पळयात, तें वर्तें खालतेपण सोम्या जेजूचें देवाचें उतर आज आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. मात्र न्ही, अनेक ताच्या त्या मनोभावान जेजूच्या आमी पळयता, जेजूच्या मनांत की ताचें मन सेवा दिवचें मन, सेवा करचें तें मन आसलें, सेवा घेवचें न्ही. मनशा पोतू सेवा दिवंक आयला म्हूण ताणें सांगलें. ताचें शीस तांचे मदेंच वाद विवाद करनासल्या वेळार आमचे मदो कोण व्हरतो, कोणाक पयलें स्थान, कोणाक उपरांतलें स्थान म्हणून चर्चा चलता आसतना जेजून सांगली उतरां, मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमच्या मदें तशें जायनाये म्हूण ताणें सांगलें. कोण तुमच्या मदें पयलो जावंक अपेक्षिता ताणें सक्ताचो साकोर जायचे, सेवाक जायचे. सेवेचें तें मौन मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सोम्या तें दिसून येता. आनी तेंच ताणें आमकां दाखयलें त्या निमान जेवणाच्या वेळार आपल्या शिसांचे पांय धुवन. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्या जेजू थंय आमी पळयता आनीक ताच्या मनांत आसता तो वर्त शिकून विधेयपण, ओबिडियन्स. ताणें सांगलें, ओबिडियन्स इज बेटर दॅन सॅक्रिफायस. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान म्हूण कोंकणीन सांगलां, पूण इंग्लिशान ओबिडियन्स इज बेटर दॅन सॅक्रिफायस म्हणली ती उतरां आमकां वाचूंक मेळटात. म्हणजे मोगाचें न्हू, जर देवाच्या त्या कुशेक ताच्या त्या योजनाक आमी खालतीमान घालून आमी जियेनाव, आमी कितलेय सॅक्रिफायस केल्यार, कितलेय बलिदानां भेटयल्यार ती व्यर्थ जावंक पावतात. पूण जेजून भेटयल्लें तें वर्तें आपल्या जिविताचें बलिदान मोगाच्या बाबून कलवार पर्वतार विधेयपणान तें भेटयल्लें बलिदान जावन आसा. हर एक पोटी मिसाच्या बलिदानान तेंच बलिदान आमी सोम्या भेटयत आसतना आमी देवाच्या त्या उतराक, देवाच्या योजनाक खालतीमान घालून जियोंक तयार आसा. देवाक आमी विधेय जावन जियोंक तयार आसा म्हूण आमी प्रगट करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, असलें सोम्याचें तें मौन आमचें तें आसून जिवच्याक आमकां थोडे अडखळी आसात. कसले ते अडखळी? पयल्यान पयलें मोगाच्या भावान आमकां वर्ते अडखळ जावन आसा आमच्या जिविताचो तो गर्व आनी अहंकार. मनीस थोडे पोटी आपणाक सक्कट कळीत आसा, म्हाका कोणें सांगची गरज ना म्हळ्यार त्या एका वडपणाच्या चिंतपांत जियेत आसतना मोगाच्या बाबून आपणाकच खालतो करूंक शकना. अनेक अडखळ जावन आसा मोगाच्या बाबून आमच्या जिविताची. ते जावन आसा स्वार्थ. जेदवा मनीस आपणा विशयांतच चिंता, म्हाका हातूंत कितें फायदो आसा, म्हाका हातूंत कितें मेळटा, म्हजें कशें नांव हातूंत व्हड जाता या उसलें जाता म्हणल्यार हें चिंताप मोगाच्या बाबून कितें मनशां तें आसा. असलो स्वार्थाचें चिंताप आसा तो
सेवा करूंक शकना. कित्याक देवाचें उतर स्वस्त सांगता अपोस्तलाच्या कित्या पुस्तकांत अवस्वर 20, 30 आनी 5 वळींत दिवच्या की घेवच्या की चड दिवच्यांत धादोसकाय आसा. घेवच्या की चड दिवच्यांत धादोसकाय आसा. मोगाच्या न्हू आमच्या जिविताची खरी धादोसकाय जावन आसा. आमकां कितें देवान दिल्लें आसा तें अनेकल्याक आमी वांटून दिवच्यांत, अनेकले तावन तें घेवच्यान न्ही. तिसरें मोगाच्या बाबून आमच्या जिवितांत आमचे अनेक अडक जावन आसा ती आमकां खालतेपणान आनी विधेयपणान जियोंक, सेवेच्या स्पिरितान जियोंक सोडिना ती जावन आसा अबस्वार्थ अभिलाशा म्हणटा आमी. वर्ती वर्ती रावळेरां मोगाच्या बाबरीनो आमी बांदूंक अशें हांव. मात्र न्ही सबारपोटी आमी निभा दिता, एक्सक्यूजस आमी दिता. करूंक कितें जाय म्हूण म्हाका कळीत आसा जाल्यारय मोगाच्या बाबरीनो तें करच्या बदलाक आमी निभा दिता. ओ म्हाका अशें करूंक जाय आशिल्लें पूण अशें आसल्या वरी म्हाका जायना. या आमच्या एका परिस्थितीक आमी दुस जाता, या आमच्या आवय बापायक आनी कोणाकय आमी दुस जाता आनी म्हणटा अशे वरवीं ताचे वरवीं अशे वरवीं हें म्हाका करूंक जायना. अशें एक निभा दिवन मोगाच्या बाबून आमच्या जिवितांत आमी खालतेपणी विधेयपणी जिवोवच्यान फाटीं सरता. तर आज सोम्याचें तें मौन आमचें मौन जावच्याक देवाचें उतर आमकां उलोव दिता आसतना हे सकड अडकळी कितें आमच्या जिवितांत आसा सोम्याच्या मना सारकी जावन जियोंक त्या पवित्र एवकुरिस्ता समोर आमी भेटोवन दिवया. सोम्याक खालतेपणी आमच्या काळजांत हावन उलो मारून आमी सांगया, जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू विधेय मनाच्या कर मौन म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू सेवेच्या स्पिरितान भरलेल्या कर जिवीत म्हजें तुज्या जिविता सारकें. आमच्या काळजाच्या अत्रेक ह्या वेळी सोम्या समोर दवरून आमी गावया गीत नन्न चित्तवल्ला निन्न चित्त देवा नानेनु अल्ला नी नादे येल्ला. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको G53 पान संको 130 पेज नंबर 130 G53. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ. ದಾಸನು ನಾನು ಈಶನು ನೀನೇ ದೇವಾ, ದಾಸನು ನಾನು ಈಶನು ನೀನೇ ದೇವಾ. ಬಲಹೀನ ನಾನು ಶಕ್ತನು ನೀನೇ ದೇವಾ, ಬಲಹೀನ ನಾನು ಶಕ್ತನು ನೀನೇ ದೇವಾ. ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ. ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ. सोम्या म्हज्या जिन्ये पयनार ह्या विशाल दर्या म्हणल्यार संवसारांत तो पयन करता आसतना
म्हजे बोट सोम्यातून सलय थाय हरी एक म्हज्या जिवितांतले अडखळी तूं काडताय कित्याक तूं म्हणटाय हांव वायलां जिवीत दिवच्याक बरो नमतो जमपान दिवच्याक वायलां ಬಾಳೆಂಬ ಹಡಗಿನ ನಾವಿಕ ನೀನಂತೆ ದೇವಾ ಬಾಳೆಂಬ ಹಡಗಿನ ನಾವಿಕ ನೀನಂತೆ ದೇವಾ ಅಲೆ ಬಂದು ಬಡಿದರು ಮುಳುಗದೆ ಸಾಗಿದೆ ದೇವಾ ಅಲೆ ಬಂದು ಬಡಿದರು ಮುಳುಗದೆ ಸಾಗಿದೆ ದೇವಾ ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ सम्या या संवसारांत म्हजे क्षणिक म्हजे जिवीत जावन आसा क्षणिक तात्कालिक पण तुझे संगी ससनाक जिवेक तुवें म्हाका आपयलाय मातयेंत हांव रचलेली कूड सम्या एक दीस मातयेक वेतली पण तुझे संगी ससनाचें जिवीत दायज जावन तूं म्हाका दिताय त्याच बरोबर सम्या म्हज्या जिविताची मेठा काडून आज तुझी कृपा हांव मागता ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯೂ ನಾನಂತೆ ದೇವಾ ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯೂ ನಾನಂತೆ ದೇವಾ ಮಣ್ಣಿಂದಾದ ಮನುಜನು ಮಣ್ಣಾಗಿ ಹೋಗುವೆ ದೇವಾ ಮಣ್ಣಿಂದಾದ ಮನುಜನು ಮಣ್ಣಾಗಿ ಹೋಗುವೆ ದೇವಾ ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ सम्याची ती खुशी ताची योजना आमच्या जिवितांत जारी जायचे म्हणून आज आमी मागता आसतना आमच्या काळजाचे सरत्रेक आमची मागणी ते सवा ह्या वेळी सम्या मुखार आमी दवरया आज जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक जण आमी अर्गां दिता हांव तांचे पासत मागता हांव आज जल्मा दिवस आचरण करतात लिओरा सोनल क्रास्ता नवी मुंबय एलेन सान्वी डिसोजा बेंगलुरू 5 वर्सां जल्मा दिवस विनोद दांतीस दुबय तशेंच जल्मा दिवस संभ्रमता बाप विन्सेंट क्रास्ता एसजे लोनावला काजाराचो 40 वर्सांचो दिसा संभ्रमतात ताणें देवाघर दिता डोनाल्ड आनी सेवरीन लोबो मल्लिकट्टे मँगलोर ह्या आमच्या भाव भयणी गायचे दिसाचे शुभाशय आमी पळयता आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आमी मागता हांगासर सभाजन आमकां अर्गां दिवंक सांगलां तांच्या कुटुंबा जिवितांत देवान तांचेर उतरल्या सर्व कृपे देण्या पासत आज अर्गां दितात आश्विन आनी कुटुंब कॅनडा डेंग्यू तावन बरेपण मेळ्ळ्या पासत अर्गां दिता जोहान डिसिल्वा सावंतवाडी दोळांची
धीस्त पटिमेळ्ळा पसोदर कंदिता अजरा कोल्हापूर तावनु मोतेश रॉड्रिगस बरी भलायकी पसोदर कंदिता जोसेफ आणि जूली डी सिल्वा सावंतवाडी कुटुंबातल्या बला बरपणा पसोदर कंदिता सिल्विया फर्नांडिस संतेकट्टे बरी भलायकी पसोत बेबी प्रैसिया हका बरी भलायकी दिल्ल्या पसोदर कंदिता लिडविन प्रज्योत शिरवा तावनु अर्गंदितात कुटुंबात मेळ्ळ्या बरेपणा पसोद लॅन्सी मिनेझेस मेलिटा मिनेझेस पीटर मेंडोन्स आणि कुटुंब उडुपी तशेंच सेव्हरीन डिसोजा मुदरंगडी एलर्जी तावनु सुटका मेळ्ळ्या पसोदर कंदिता ग्लॅडिस क्रास्तो थाने हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमकां सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणा सवडास करून ताका आमी आमच्या काळजांत थावन अर्गां पटोवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू सभाजन नेमका विविध त्या सावां दिल्ली आसात तांच्या गरजां पासत मागूंक सांगलेले आसात तांचो ह्या वेळार मुडास करया प्रत्येक सावन बऱ्या भलायके पासत मागणी सारता विनोद दांतीस आनी कुटुंब दुबय तावनु इंटरनॅशनल असायनमेंटांत यशस्वी जावच्या पासत मागणी सारता मडन तावन आल्स्टन डायस जुडी होनोरा किरांक तावनु मागणी सारता मस्क्युलर डिस्ट्रोफी ही पिड्या तावन सुटका मेळच्या पासत तशेंच घरचें काम हातीन घेतलें तें पोंता पोवच्या पासत मागणी सारता आनिश आनी डेबोरा तांच्या स्पेशावत आसात तांच्या विशेश आसा पासत सांगातास जी आस्पत्रेंत आसात कश्टांत आसात दुखांत आसात तांच्या कुटुंबा जिवितांत शांती समाधान ना तसल्या कुटुंबा सोवडास कडून आज आमी सोम्या मुखार तांकां समेस्तांक दवरया ताची मजत आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या कुटुंबात आमच्या अंतरल्या सर्व सोवडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया आज आमी प्रत्येक सण उडास कडून मागता सर कुटुंबांत अंतरलेल्या सोवडास कडून मागता नोरोन्ना आनी फर्नांडीस कुटुंबांत हांव शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब तशेंच गरजेवत्म्याचो तशेंच पुलगत्म्या पासत ती उडास करून मागता शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब 14 वर्साचो उडास करून आज आमी मागता सिस्टर लविना डिसोजा मियार डिसोजा कुटुंबांत आनी रॉड्रिगस कुटुंबांत अंतरल्या उडास काडटा आनी मागणी जाता नॅन्सी रॉड्रिगस वलेन्शिया मागता आमी देवादीन एंजेलिन मेंडोन्सा सुरतकाल देवादीन ग्रेसी कुटिनो वलेन्शिया कुटुंबांत अंतरल्या उडास काडटा डिसोजा कुटुंबांत जुडी ओनोरा किरेम कुटुंबांत अंतरल्या उडास करून मागता मेल्विन लोबो आनी कुटुंब मँगलुरू मागता आमी देवादीन सिस्टर स्टेफानिया डिसोजा किन्निगोळी तिसऱ्या वर्साचो उडास वाल्टर सिक्वेरा काटी पडला देवादीन अन्ना मारी आनी आलिस डिसोजा किन्निगोळी देवादीन जेराल्ड सेरावो बोंदेल कुटुंबांत अंतरल्या उडास काडटा मोली फर्नांडीस कुलशेकर मागता देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्बार्गांचे पासत मागता आमी देवादीन राफेल डिसोजा वकोला देवादीन आल्फोन्स डिसोजा मोडबिद्री देवादीन जेरोम आनी आयरीन रॉड्रिगस गुरुपूर कैकंबा देवादीन कोशिस डिसो तावरो बचपे देवादीन ग्लाडसन रेगो बचपे देवादीन वलेरियन सल्डाना आनी सर कुटुंबांत अंतरल्या सोडास काडटा स्टीवन विल्मा क्रास्ता बंटवाळ कुटुंबांत अंतरल्या सोडास करून मागणी जाता मौरीस फर्नांडीस कैकंबा तशेंच ग्रेटा पिंटो शक्तिनगर मागता आमी देवादीन थॉमस आनी कार्मिन मेंडोन्सा देवादीन विलियम सेलिन मिनेझिस ब्रह्मावर देवादीन विजय फुटादो मुल्की देवादीन जिल्ल्या कुटुंबांत सोडास काडटा रिचर्ड अल्मेडा बचपे देवादीन मेरी फर्नांडीस उद्यावर देवादीन बेंजामिन फर्नांडीस उद्यावर कुटुंबांत अंतरल्या सोडास काडटा ज्योती अल्मेडा उद्यावर देवादीन बाप फेलिक्स पिंटो चिकमंगलुरू देवादीन एंटनी आर्चिबॉल्ड डिसोजा चिकमंगलुरू देवादीन सायमन डिकोस्ता रियाद सिक्वेरा कुटुंबांत अंतरल्या सोडास काडटा जानेट एल्ड्रिन सिक्वेरा रियाद देवादीन बर्बोजा
देवा दिन जाल्ल्या बर्बोजा कुटुंबांतलो उडास काडटा जॅनेट एल्ट्रियन सिक्वेरा रियाद. सर्गत जीवनात्म्या सुडास करून मागता जॉन डिसोजा माजगांव मुंबई. पुलगद्यात्म्या सुडास काडटा अनिता डिसोजा मडंत्यार. कुटुंबांतल्यान तेले सुडास काडटा वेरोनिका टेलिस कारकळा. तशेंच विन्सेंट डिसोजा मडंत्यार. मागता आमी आज देवा दिन अवनेल आनी नेबिन आनी नैना डिसोजा जेप्पू. देवा दिन जेरोम आनी रोजिना डिसोजा उडुपी. देवा दिन जे पिंटो चिकबेगूर. देवा दिन रॉबर्ट लोबो नैनाड बंटवाळ. देवा दिन विक्टर डिसोजा नैनाड बंटवाळ. देवा दिन सिलेस्टिन डिसोजा आनी मौरिस डिसोजा माउंट रोजरी चर्च. देवा दिन थॉमस मेंडोन्सा आनी जुआन डिसोजा माउंट रोजरी चर्च. देवा दिन स्टीफन डिसोजा आनी जोसेफ मोरास माउंट रोजरी चर्च. देवा दिन जाल्यार सर कुटुंबांतरांचो तशेंच पुलगद्यात्म्या सुडास काडटा आयडा जोसेफ डिसोजा आनी कुटुंब माउंट रोजरी चर्च. देवा दिन कार्मिन कोरिया अलंगार. देवा दिन मागदलेन डिसोजा मडंत्यार. कुटुंबांतलो सुडास काडटा अनिता फर्नांडीस बिचय मंगळूरू. देवा 16 वर्सांचो उडास काडून आज आमी मागता वलेरियन डिसोजा वामनचेरू. देवा दिन जाल्ल्या सर कुटुंबांतरांचो उडास काडून मागता रोशन जॉयर डिसोजा मंगळूरू. देवा दिन अलोशियस दसरादो जेप्पू. कुटुंबांतलो सुडास काडटा सिल्वेस्टर सल्डाना आनी कुटुंब पेरमाय. देवा दिन रोलिताल पांचाल महाराष्ट्रा. तशेंच देवा दिन लॉरेन्स मचादो गुरपूर. हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांचो उडास काडून सस्नाचो विशय तांकां आमी मागया. सस्नाचो विशय दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकोन दी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या समेस भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. गीत नंबर ये 9,518. येतो सौम्य मंदिरान गावनोवी गीता अर्गां देवून तुका आमी हर्षिता. येतो सौम्य मंदिरान गावनोवी गीता अर्गां देवून तुका आमी हर्षिता. तूं आमचो वादार आदर सर्वांचो तुजे लागीं येता. तूं आमचो वासरो. तूं आमचो उजवाड काळो तांबडोचो विज्ञान वारांनी आमकां सांबाळचो. येता सौम्य मंदिरान गावन नवी गितां अर्गां देवून तुका आमी हर्षिता. येता सौम्य मंदिरान गावन नवी गितां अर्गां देवून तुका आमी हर्षिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा समोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. मोगाच्या भवन भयणीनो कीर्तन 80 आणि 4 नव्या वळीन देवाची उतर सांगता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. आपल्या परजेक आपल्या भक्तांक सगळ्या काळजान आपणाशी परततेल्यांक शांती.
देवा थंय जो कोण येता ताका शांती समाधान संतोष भरपूर मोपान देणे जावन देव दिवंक आशेता म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां परत परत उडास हाडटा. हीच बरी खबर आज आमकां मेळटा आयच्या वांजेलांत. आम्हा सुमेस्तांक सर्गींच्या जेवणाक देव आपयता. आपोवन स्विकार करचें या सोडचें तें आमचे वयर आसा. तें स्वातंत्र्य देवान आमकां दिलां. तर आज मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या सर्गींच्या जेवणाक सोम्यान आमकां आपयलां आसता. ते आमी स्विकार करून ताचे आपोवन ताचे सरशी आयल्या वासता एक घडीभर आमच्या जिणेचेर आमी नदर घालया. सोम्यान आमकां ताच्या संगी रावोंक ताच्या कृपेन जियोंक दिवचे अवकाश आमी कशें गळसयता. देवान दिल्ली ती सर्व देणी आमच्या जिवितांत आमी कशी उपयोग करता. ह्या संगतींनी जर आमी सुकोवन पडल्या तर बक्षाने मागून हें पवित्र बलिदान भेटोवंक नितळ मनान खऱ्या काळजान देवाच्या हजारपणांत आमी रावोंक कृपा आमी ह्या वेळी मागया. काळजंताव दूख धरतल्यांक बक्षाने दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, आमचे पसोत विनंती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तूं मैपासांग फावो करताय ते आत्मीक वखद अदीक आमकां लाभच्याक खतखतीत अत्रेगांनी ह्या पवित्र ती स्वामी फळ काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान सड आनी सड भर आनी उर्बेवंत कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. पावलान फिलीप घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयण्यानो, तुमचे मौन क्रिस्ता जेजूचे मौन जावं. सायबान तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लाभदून रावलो ना. भागार मनशा सारको जावन गुलामपणाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो कर्ण मरणा पर्यान खुर्साच्या मरणा पर्यान तो विधेय जालो. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर नांवा प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली भागवजय म्हणून ह्या नांवाक हरयेक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगट येजय म्हणून हरयेक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हणून सोमी. देवाचें उतर, देवाचे ओडोपकार. श्लोक. ओड सभेंत सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. ओड सभेंत सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. तुजी स्तुती करतल्या उजीर म्हज्यो आंगवण्यो हांव पाळटलो. गारिबां जेवून खावन दोशी जातलीं. सर्वेस्पराक सोदतात ती ताका नावाडटलीं. तांची काळजां शांतीन जियो सदांकाळ. श्लोक. ओड सभेंत सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. सगळे पृथ्वीचे लोक जागो जावन ताचेशी परतितलो. हर राष्ट्रां मदलीं जनांगां ताच्या पांयां पडटलीं. कित्याक सर्वेस्पर राजवट चलयता. राष्ट्रांचेर पदवी चलोवपी एकलोच तो. ताच्या पांयां पडटले संवसारांतले व्हड व्हड मनीस. श्लोक. ओड सभेंत सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. हांवूय ताचे पासून तूं जियेतलो.
म्हजी भुरगीं बाळां ताची सेवा करतलीं. फुडले पिळगेक सर्वेस्पराची खबर परगडतली. आजुनूय जल्मानांतले परजेक ताचें बरेंपण गाजयतली. हें सगळें केलां सर्वेस्परान अशें म्हणटलीं. श्लोक ओड सभेंत सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. उद्गार. Alleluia. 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 येया म्हजे सरसी सोमेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वाजान वोवयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितां म्हणटा सोमी. Alleluia. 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोबे असो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोमिया. तवळ जेवणार बसोन आसल्या मदल्या एकल्यान जेजू लागीं म्हळें, देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सै. जेजू ताका जाप दिवन सांग लागलो, एकल्या मनशान वडयेक जेवण केलें आनी जैत्यांक आपयलें. जेवणाचो वेळ येताना सगळें तयार जालां, येया म्हणून आपयल्ल्यांक सांगूंक ताणें आपल्या साकराक धाडलो. पूण ते सक्कड एका सारकी नीब दिवंक लागले. पयलो ताका म्हणालो, हांवें एक शेत मोलाक घेतलां, तें म्हाका वचोन पळोवंक येजय. देखून दया करून म्हाका माफ कर. आनी एकलो म्हणालो, हांवें 5 जोतां पाडे घेतल्यात, तांची परिक्षा करून पळोवंक म्हूण हांव भायर सरलां. देखून दया करून म्हाका माफ कर. आनी तिसऱ्यान म्हळें, हांव काजर जालां तितलोच, देखून म्हाका येवंक जायना. साकर फाटीं आयलो आनी सगळी गजल ताणें धनियाक सांगली. धनी सगळोसो रागान पेटलो आनी साकराक सांग लागलो, तुर्तान भायर सरन शहराच्या रस्त्यांनी आनी गल्ल्यांनी वच आनी सक्कड दुर्बळ्यांक, कुर्ड्यांक, थोंट्यांक आपोवन हाडून ये. उपरांत तो म्हणालो, सायबा, तुजे उक्मे प्रमाणे सक्कड कर्ण जालें, पूण आनीकी जागो आसा. तवळ धन्यान साकराक सांगलें, तर तूं राजरस्त्यांनी वय बगलेच्या वाट्यांनी वच आनी लोकांक बोळान भितर हाड, अशें बरो म्हजें घर. हांव तुमकां सांगतां, जांकां आपयल्लें तांचे मदलो कोणाकच म्हजें जेवण साकोवंक पावचें ना. देवाचे उतर हे वखनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त देय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमकां सबार संगती करूंक आसतात, सबार तरांचे राटावळी आसतात. आनी ह्या संदर्भार खंयचे सड गरजेचें, खंयचे अदीक सड गरजेचें, खंयचे उणें गरजेचें म्हणलें समजून घेवन ज्या संगतीक आमी आद्यता दी जाय, प्रायोरिटी दी जाय, तें आमी सारकें करिना जाल्यार उपरांत आमच्या जिवितांत आमकां मस्तू सुरसूर जाय पडटा. एक बापूय सांगता, म्हाका म्हज्या भुरग्यांक सांगाता चड वेळ करचो जाय म्हूण बगता,
पूण म्हज्या वयवटांत म्हज्या बिझनेसांत म्हाका इतलो वत्तड आसा की म्हाका तांचे सांगाता वेळ करसूंक भोव कश्टाचें जाता. रजे सोदीसी म्हाका थोडे फावटी म्हज्या वयवटा बाबतीन वसा जाय पडटा. हांव सकाळीं उठोन वेता आसतना म्हजी भुरगीं न्हिदलेलीं आसतात, ती उठनात. हांव राती लेट येता आसतना परत्यान ती न्हिदलेलीं असतात. त्या देखून तांचे सांगाता बसोन उलोवंक इल्लो वेळ करसूंक म्हाका मेळना. एक आवय सांगता म्हाका म्हज्या भुरग्यांक जेजूच्या जिणे विशयान थोडे संगती सांगा जाय म्हूण मस्त मोन आसा, पूण भुरग्यांचें शिकाप इतलें चड आसा गी, तांचें होमवर्क इतलें चड आसा गी, हें सांगूंक गेल्यार तांचे होमवर्काक खूब तोंदरे जातात म्हणून हांवें सांगचें इल्लें फाटीं करचें. म्हज्या भाव भयणीनो, अशें एक चिंता पळय तडपडी आमच्या मोतीन येता. आद्यता आमच्या जिवितांत आमी सारके रितीन दिना जाल्यार आमी विविध निबां सोंसतांव. आज आमी तेंच आयकलें देवाच्या उतरान वांदेलांत. निबां आमकां कारण आमकां सुलाबायन मेळटात जेद्वां आमच्या जिवितांत सारकी आद्यता प्रायोरिटी आमी दिना जाल्यार असलें जिवीत मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां उपरांत सुरसुरोवंक कारण जाता. तरण्या प्रायार पावता आसतना एकलो चिंता, म्हज्या भुरग्यापणार हांवें बरे तरेन शिकाप केल्लें जाल्यार, म्हजो वेळ हांवें बऱ्या तरेन करशिल्लो जाल्यार आज म्हजी गत अशी जायना आसली. सुरसुरोवन मोगाच्या भाव भयणीनो मागीर कांयच फायदो ना. आमचें जिवीत चडान चड दुखाक वेता शिवाय ताजे दोन कितेंच आमकां बरेंपण मेळना. आनी ह्या खातीर आमी आमच्या जिवितांत दिवची ती आद्यता प्रायोरिटी खंयच्याक जावन आसा, खंयचे संगती चड गरजेचे, खंयचे संगती चड म्हत्वाचे, खंयचे अधीक म्हत्वाचे, खंयचे उणें म्हत्वाचे, ही समजोणी आमकां भोव गरजेची. तसले निर्धार आमच्या जिवितांत आमी करची गरज आसा. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवाची ती जानवाय, सर्गींची जानवाय आमी आपणाय जाय. पवित्र पुस्तक आमी वाचता आसतना ह्या संगती विशयात आमकां देव स्वस्थ कळीत करता. सर्गींच्या राजा खातीर ताणें आमकां रचलेलें जावन आसा. सर्गींचे देवान म्हणत देवाच्या त्या सांगातपणांत हजारपणांत सदांच ससनाच्या ससनाक जिवचे ते जावन आसा. आनी त्या खातीर ताणें आमकां रचलां. आनी ही आमची फर्स्ट प्रायोरिटी आमच्या जिवितांत. तीच ना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो हेर कितेंय आमी करता जाल्यार ते उपकाराक आमकां पडना. तर आज सोम्याची कृपा आमी मागया. जे आद्यता आमच्या जिवितांत आमी दिवंक आसा, ज्या संगतीक ते आमी सारके दिवन आमच्या जिवितांत आमी सोम्याच्या वाटेन दिसपट्टे सोमकोवंक, सोम्याक आमच्या जिविता मुखार सदांच महिमा दिवंक. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. गीत नंबर C8 596. काणीकडू सोम्यामी वेरी सशीन जमल्या आमकां सामी जेजू संगी धनिया तुका समर्पिता. गोवा उंडो दाका सोरो गुर्तामच्या कष्ट वावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धनिया पवित कर वावरामसो. म्हज्या भावांनो भयणीनो, आज आमी पेटोवनचें हें बलिदान ह्या उड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर तेसावांनी आमच्या गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर परवेदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रतेच्या आदावास विस्फोर म्हणून घे. देवा, आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानाक बेठोवंक फरमायलाय ती पवित्र देणी मोवाळ्यान मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मनशाक तुज्यो आज्ञा
सदांच पाळूंक आमकां तुज्या कृपेचें बळ दी. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळे असो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्वती वाडटा सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वैश्य आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे सवें सगळी रचना नवी करूंक बापा तुका मानवलें आनी ताच्या देवपणांत आमा समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सैमान खरो देव तो तरी ताणें आपणाक खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत व्हरोवन संवसाराक ताणें शांती जोडली. देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासणीक जिविताचें कारण केलोय. तर आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबरा संगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. पवित्र दळबरा सो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संवसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झरी तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्नीक खराचे हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारूतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso gut pergetuya. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करतांव आनी जिविताचो उंडो आनी सदवनाची काल्स तुका समर्पितांव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराक ह्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितेमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. ओंकार मरिये देवाचे माया संगती भगेवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना
आमेन. सोम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समखा येवं, तुझी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली, विघ्नांतली, वरांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंद राज जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशा नत्रेक तिलांक आमकां तुजे उदार का कोलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळय आनी ह्या संगसर जमलेल्या आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगांत सदांच रावून तुका महिमा दिवंक आमकां शत्रेगाचे दीस घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां समेज सांग, शांती समाधान देवन एकवटान सांबाळ, जो जेथाय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाचो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेपता. आमचे ते जरती आनी कांय नसाव, पूण आमच्या आत्म्या कुडीक मतीक भलायकेन वकासाव. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासोत आपणाक खालतो करून खुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो. इस देवाची शैली संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शैलीत एकवटार रावचे आमी सुभागी. सोम्या त्यो म्हणजे ती म्हाका फोवना, पुजवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D23 5 140 आणि 8. ये सोमिया ये तू धन्य, स्वागतम करता तुका. मुझे संगी एक जाण सैर्या सर्गीच्या, ये तू रास्कर काळजान मुझ्या. मेजा भोवारी लोक तुझो जमला, मास तुझे सेवच्या काशेता. लाना बोडास अत्रे गानायल्या, ससनी खानाक तुझ्या लाले. सोमी म्हणटा सदांखाल संवसार सरापर्यंत हांव तुमच्या संगता आसा. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोषान भरल्याय. तुज्या मोगाच्या वेंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सोडूंक केदींच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सरपोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, Alleluia, Somia kami ergandivya. Alleluia, Alleluia, Alleluia.